काल एक तो विषय चाललो की तुम्ही काल स्टेटमेंटूय क्लियर केलेलो आसा सरकारीचे हेजेर गेल्ले बाबळोचो विशय जाल्लो काल तुमी स्टेटमेंटूय केलें तेजेर मातशें सांगचें पडटलें कितें तो प्रयागराज गेल्ले पळय प्रयागराज सरकारी खर्चान वचूनात ते कोण तरी सोशल मिडियाचेर घालतात आनी मागीर ताचे फाटल्यान तो कोण पयलीं घालता पळय न्ही तो नॅगेटीव विचारान घालता म्हणजे आनी नांव घाण करपाक जाय किंवा अशें ताचे तकलेन एक नॅरेटीव फिक्स जाल्लें आसा आनी तो घालता आनी बाकीचे बाबडे कोण पळय ताका पळय हें घालता इमोजी घालतात किंवा मागीर कमेंट घालता तांकां म्हणून हांवें बाबडे म्हटलें तांकां बाबड्यांक खबर आसना फॅक्ट तो आनी त्या खातीर मागीर ताजेर व्हडलें वायरल जाता आनी मागीर जेन्ना कळटकीर ती खरी खबर आसा ती वायरल जायना म्हणून काल म्हटलें RTI घेयात आनी कितें घेयात आनी कोण हे स्वखर्चान गेल्ले काय कशें कितें गेल्ले तेन्ना आतां गेले ते काय सरकाराच्या खर्चान वचूना हो विशय सोंपलो आनी कितें आसा भितर आसा आनी म्हणून कितें आसा काही गजाली आसात पयलीं त्यो पयलीं ताची शहानिशा करात मरे RTI करात आनी ते मागीर